नमस्कार, हांव वॉल्टर नंदालिके. मोगाच्यानो मुक्का नॉटिंगहॅम मँगलोरियन युनायटेड कोंकणी असोसिएशन नॉटिंगहॅम इंग्लंडांत हे नाव तुम्ही जायत्यांनी आयकलां. फाटल्या 20 वर्सां तावन ते कोंकणी खातीर जायती कार्यक्रमां आनी बरी कामां करन आयल्यांत आनी 20व्या वर्साच्या संभ्रमार ह्या 20व्या वर्साच्या हुमरार एक व्हडलो संभ्रम तांणी आसा करूंक चिंतला आनी ह्या संभ्रमा खातीर वर्ल्ड वायड संवसारभर आशिल्ल्या मंगळुरी कोंकणी उदेवनेवच्या गावप्यांक आनी गांवपिणींक एक आंतरराष्ट्रीय मट्टार स्पर्धा करूंक ती आशेतात. आनी हो स्पर्धो खाली सिंगर्सांक मात्र 18 वर्सां वयल्यांक तुमी फकत करिचे जाल्यार इतलेंच, तुमच्या स्क्रिनाचेर आसचे कॉन्टॅक्ट डिटेल पळया. तुमी एक व्हिडिओ रेकॉर्ड करा आनी बऱ्या क्वॉलिटीचो व्हिडिओ थंयसर तांकां धाडा आनी कोडयाल तावन जड्जस आसतले ते जड्ज सिलेक्ट करून तुमी ऑडिशनान तुमकां पास केल्या उपरांत 5 राउंड ऑनलायनूच आसतले आनी फायनली एका चल्याक आनी एका चलयेक, एका दादल्याक ह्या स्त्रियेक कॅश प्रायज आसोवें, ताजें टायटल आसतलें. मात्र न्हय, तुमी राखोन आशिल्ले इंग्लंडाक विजीट करचो एक अवकाश. विनरांक एका चल्याक आनी चलयेक नॉटिंगहॅमांत तांच्या 20व्या वर्साच्या संभ्रमांत भाग घेवचो तुमचो अवकाश. वो अपूर्व अवकाश तुमी होगडाय नाका. संवसाराच्या खंयच्या कोनशांत आसल्यार वडना, पूण मंगळुरी क्रिस्तांवांक एक अप्रूप अवकाश. हो अवकाश तुमी जोडून काण घेया. आय विश यू ऑल द बेस्ट. मुका आमचे